आता तुमच्या समोर येतले त्याची तुम्ही हातातून वाट पडता बाई तुझे बाप कालूस बाप या व्यासपीठाचे सगळे मान्यवर पत्रकार आणि या बोमा गाव नवने खूप असा पाणी ज्यांना दोन आमदार मूळ पक्षाचे माझ्याबरोबर राहतोय तिथून एक आमचं बाबूसो उघडा दुसरं आमचं आणि आम्ही विधानसभेच्या बाहेर या सगळे प्रश्न घेऊन आम्ही ना हो जो नागझरकार हो देव असा पळय त्या नाव आणि म्हणजे घरचे किती एक नात्या ज्या जाग्यार मोपा एअरपोर्ट जाला पळय ती नागझर म्हणून ल्हानसो गाव आसा वारखंड व्हडलो ताचो एक वाड त्या नागझर गावात म्हजी मावशी आणि ही मावशी तुमच्या सारखी शेतकार अशीच वतान काम करपी अशीच वतान तापून अशी काळसर पडलेली तुका सकाळी पयले हांगासर आणि म्हाका मावशेची याद जाली आणि म्हाका म्हज्या ह्या नागझरकर देवाची याद तिका स्मरून म्हणजे तुमचो उगडास दवरून आणि ह्या देवस्थानाचो उगडास दवरून तुमकां शब्द दिता उतर दिता आणि उतराक केन्नाच जावं फाटी पडूंक ना फाटी वचून तुमचो प्रश्न जो आसा हो प्राधान्यान पयलो प्रश्न म्हणून नितीन गडकरी कडेन भारत सरकार कडेन हांव उबो करतो मंत्री असो नासूं आणि म्हाजो तर असो अनुभव आसा की काळजांतल्यान तूं जर तो विशय समजून घेवन त्या लोकसभेन मांडलो तर तो पास जाता इतली तुमकां उदाहरणां दिवंक या अशी हांगासरले जेन्ना बाबूसान म्हाका सांगले बाई चल या रे या सगळ्या खाजनांनी आमच्या लोकांनी जी शेतां करतात ती नोंदणी काढून काढून त्या मेरेचेर दवरल्या असा उगडास जाल्यार विचार करा त्या नोंदणीच्यो डोंगुल्ल्यो जाल्यात आता उगडास त्यो डोंगुल्ल्यो जाल्या कारणान शेत ल्हान जाता त्यो काड म्हणून तो विधानसभेन झगडटलो ताका तेंको म्हाजो डिपार्टमेंटाक शेतकरी डिपार्टमेंटाक सांगून आमी निमाणें शेतां जाग्यार घालपाक अजूनय हांव पळयतां कितें ह्या आमच्या खाजनाचें जालां रे आजूच आमी एक जाहीरनामो जाहीर केला की आमी सांबाळटले गोंयचे सैम आमी सांबाळटले गोंयच्यो न्हंयो आमी सांबाळटले गोंयची ही जी आमची खाजनां आसात शेतां आसात वानारे आसात कारण ते म्हणजे गोंयांत परशुराम सांगतात की परशुरामान खंय गोंय निर्माण केल्लें ताचो पुतळो बसयला हांगासर आमच्या मिरामाराक आणि आता तर आमचे सगळे हे बांद बीन फोडून फोडून केन्नाय भरतीच्या वेळ येता पळय हे सगळे उदकान पडलेले दिसता म्हणजे त्या वेळार त्या देवान दर्यांतल्यान आमचे गोंय वयर काडले आणि आता आमी मात्र हे नवे परशुराम काय आनी कोण हेच गोंय परतून उदकान घालपाक आमी सोदतात बुडयतात स्मार्ट सिटी रे स्मार्ट सिटी एकूच जाली रे बाबा आणि ही सगळीच तुमची स्मार्ट हे सगळ्या केन्ना आधीच पयले जाल्ले यासाठी आम्ही झगडूया आणि हे म्हजे उतर आणि तुका एक उदाहरणां म्हणून एक 2-3 खबरी म्हज्यो काणयो सांगता म्हजें व्हडलेपण म्हणून न्हय आमी एक म्हणटा तूं पळय गव्हर्मेंट डिग्रीक जातल्यान तूं खंय मिनिस्टर जातलो देवान तुज्या तोंडान इतली साखर घालूं म्हणणारी साखर घालूं न्हय कित्याक काम जाता पण मिनिस्टर नासतना दिल्लीक जेन्ना हांव पावलो पयलें म्हजें भाशण जालें आणि त्या भाशणान हांवें सगळ्या मिनिस्टराक सांगलें देवेगौडाक सांगलें की आमच्या कोलवाळ न्हंयचेर एक ल्हानसो पूल 200 मेत्रांचो 18 वर्सां जालीं त्याची बुनियाद त्या वेळेच्या आमच्या संजीव रेड्डी ह्या राज्याध्यक्षांनी घातलेली अध्यक्षांनी तो अजून उरला तो बांदून म्हाका तो मेल्लो त्याचे मरण जाल्ले आमच्या संजीव रेड्डीचे त्याचे वर्ष श्राद्ध जावच्या पयलीं बांदून दी गोंयकाराच्या काळजांत तो कायमचो उरतलो आणि तुमकां कितें सांगू देवेगौडान मानून घे वर्सां भितर तो पूल जालो उद्घाटन जालें कुशीचो कुंकण रेल्वेचें काम बंद पडलें तें म्हणजे करून दिलें आणि हे व्हडलें काम आफोन हाडला
फाल्यां यो आं राष्ट्रपती भवनान यो आं राष्ट्रपती भवनान यो कित्याक मंत्रिमंडळाचो विस्तार करता म्हाका कांय सांगूंक ना रे हांव वाट पळयता बायल म्हाजी म्हणटा की म्हाकाय व्हरून दाखय मरे ते अशोक हॉल आनी शेवटी धांवत पळत थंय पावले जाल्यार कदेल एक खाली आसा आनी ताचो सेक्रेटरी येवन म्हाका व्हरून त्या कदेलीचेर बसयता आनी म्हाका मिनिस्टर करता तो लॉ मिनिस्टर हे भाग्य न्ही म्हजें आनी ते एका भाशणाक लागून जालें अशें मानता हांव कित्याक म्हजी वळख सगळ्यांक जाली ती वळख हांव परतून एकदां म्हाका जागी करपाची आसा त्या पार्लमेंटान हांगा कितलीशी म्हज्यो भगिनी बसल्यात भयणी बसल्यात म्हजी व्हडली भयण 94 year old आसा 94 वर्सांची आसा म्हाजे सारकेच धवे केले आमचे सगळ्यांचेच तेच धवे म्हजो चेडो सुद्दां आपलो धाकटो आसा अदवोगाद जाला तो हार्डली 45 आसा पण 45% त्या परस चड धवो जाला आनी जेन्ना जेन्ना धवे म्हण केस पळयता पळय हांवें तिळवी म्हाका तुजो जेलसी जाताली इतले तुजे बरे केस कॉम्पिटिशन मारता तुजे टॅक्स पडटले कलप टॅक्स पडटले व्हायट हेअर टॅक्स पडटले एक जोक करून कुशिल्लो पण ह्या बायलांची खबर सांगता अरे 12 सप्टेंबर तारीख घरान दवरता 12 सप्टेंबर 12 सप्टेंबर 1996 सगळ्या ह्या बायलांक रिजर्वेशन मेळचें म्हणून हांवें लोकसभेन बील मांडलें ते बील सगळ्या बायलांनी उखलून घेतलें जे एमपीज आसल्यो ते म्हाका भोंवती जमल्यार पळय तूं आमचो आज कृष्ण कन्हैया जाला आमकां खंय तरी तूं आज आधार दिता मागीर ते लोकसभा बेगीन बरखास्त जाली म्हणून ते उरले फुडें पावले ना तेच बील परवा आमच्या ह्या मुख्यमंत्र्यान पंतप्रधानान लोकसभेन मांडलें आणि मैंने भाइयों बहनों सुनिए आपके लिए मैं ये बिल ला रहा हूँ आपको 1/3 3,000 1,000 तुमचो बायल आसतली अगदी गॅरंटी मॉडर्न हॉटे फुडें काडून सांगलेलो त्या बरोबर एक बायल मनीस उबी रावली ही खासदार कनी मौजी म्हणून तिचें नांव ती तामिळनाडू ह्या भागांतली ती उबी रावली आनी तिणें पंतप्रधानाक सांगलें मिस्टर प्रायम मिनिस्टर तुका उगडास करून येता हेच बील 12 सप्टेंबर 1996 आणि आता केन्ना ते 24 म्हणजे 34 वर्सां पयलीं हे बील ह्या विधानसभेन गोंयचो एक खासदार जो आमचो कायदा मंत्री असतो रमाकांत ताका म्हाजें उगडास नांव वाचपाक जाय रमाकांत कितें म्हणलें घालप आनी ते बील तेणें अशें काडलें ना जाल्यार तूं हड्डे पिडून सांगा नका तुवें आवडला म्हणून हे क्रेडीट म्हजे कडेन आसा हे म्हाज्या फाटल्यान दाव्यान उजव्यान हातवगात आसा ताका विचारा सिव्हिल प्रोसिजर कोड कसो अमेंड केलो तो जेणे करून जे 10 वर्सां 20-30 वर्सां कायदो एखादी खटलो सोंपनासलो तो आतां वर्सां 2 वर्सां जाता ऑल्टरनेट डिस्प्यूट म्हणजे आदल्या काळात आमची खबर आसली पळय गांवांत 10 जाण म्हणून बसताले गांवांत जर केस्तांवां जाली जाल्यार त्या केस्तांव खरांक हाडटले आपूण दोगांचे म्हणणे आफयताले आनी तेच्या ती गांवांतल्या गांवांत केस्तांव हाडटाली एका ऑल्टरनेटिव्ह म्हणटाले एका दुसरो पण ह्या न्याय वेवस्था हे बील हाडलें अशी कितलीशी कामां करूं येतात कालूच उलयता उगड आसलो म्हाका आनी एका खबरीचो विधानसभेन तुमी मुद्दाम तो फिगर काडात आमच्या आदीं गोवा दमाव दीम आसलेली 3 राज्यां मागीर आमकां गोवा स्टेट वेगळी केली 87 सालान आमकां वेगळेपण मेळ्ळें आनी त्या वेळार ह्या गोंयचें रीण भारत सरकाराक सुमार 800-900 कोटी कितले फिगर एक्झॅक्ट कशें तुमी सोदून काडात गुगल केल्यार मेळटलें 809 कोटी बील रीण आमी दिवपाक आसलें आनी कितलीशीं वर्सां आमच्या गोंयचें सरकार आमच्या बजेटांतल्यान दर वर्सा इंटरेस्ट फारीक करता भारत सरकाराक हप्तो फारीक करता भारत सरकाराक त्या वेळच्या खासदाराक हांवें म्हणलेलें की अरे एक स्पेशल स्टेटस तरी मागून घे रे साहेबा आनी ते रीण आसा ते म्हणे भारत सरकारचें रीण मरे तें आमी 14 वर्सां आमकां लेट तुमी स्वातंत्र्य मेळ्ळें तर ते आनी ती खंयचे घेता उलट तूं चड पयशे दिवपाक जाय गोंयचो विकास जावचो म्हणून कोणें केलें ना आमचो त्या वेळचो फायनान्स मिनिस्टर अर्थमंत्री आणि प्रायम मिनिस्टराक हांवें एक लेटर दिलें काडून हे 900 कोटीचें बील रीण जें आसा माफ कर आनी तें माफ केलें देवा समोर हांव सांगता सांगचें कोणें करूंक ना म्हणून उतरान काम जाता नितीन गडकरी म्हजो आमी ह्या फोना वयल्यान ताका हांव उलोवंक शकता पण आतां नाका जावन इलेक्शन मेळुया ताका आनी आतां तें हें जालें न्ही कोर्ट ऑफ कंडक्ट लागला
म्हणजे पर्सनल आमची फ्रेंडशीप ताचे कडेन आसा. नागपुराक गेलो तो घरा जेवपाक व्हरता म्हाका, ताचे कडेन करून घेवयात. पूण तो दाखलो पडतो पूण ते आशा धरया नाका. तेन्ना कदाचित सरकार आमचो आसतलो आनी नागझरकाराची कृपा आसा, त्या सगळ्याक देवतेची कृपा आसा, तर एखादें मंत्रीपद म्हाकाय मेळटलें. मेळो ना मेळो म्हजें उतर हे तुमचे कडेन आसा. म्हजो आवाज हांव सदांच सांगता, हांव केन्ना खरें उलोवपाक केन्ना भिवंक ना. खरें उलोवपाक केन्नाच भिवंक ना. मोगो पक्ष म्हाजो जेन्ना कंप्लिटली सोंपलो अशें जालें, त्या वेळार बाबूस आनी हांव दोगूच उबे रावले आनी आमी तो परतो उबो केलो. त्याच पक्षांतल्यान हांव खासदार जालो, मंत्री जालो. मागीर कितें घडलें तें उलयो नाका. पण मागीर सोनिया गांधीन म्हाका तिकेट दिली, तें कितें जालें तें उलयना. आनी आतां गेली बरीचशी वर्सां, 25 वर्सां सुमार हांव सुसेगाद आसा. म्हाका कसली आस ना. पयशे करूंक जाय भरूंक जाय तिजोऱ्यो अशें केन्नाच म्हज्या मनांतल्यान केन्ना आयलें. म्हजे कडेन कितें आसा पळय, आवय बापायन दिल्लें घर, म्हजें 110 वर्साचें घर, आज्यान दिल्लें घर, अजून म्हणजे त्या घरांत आमी रावता, हांव आनी म्हजो भाव. म्हजे चुलत भावूय देगीच्या भागांत रावता. ही सगळी आमची हिस्ट्री आसा, ती घेवन आमकां फुडें वचपाक. कित्याक निमाणो जेन्ना एखादो मंत्री, एखादो आमदार, एखादो खासदार वायट मार्गान लोकांच्या बोल्सांतले पयशे काडटा पळय, ज्याच्या बोल्साक पळय तितलो लागता त्याचो तळतळाट म्हणटा न्ही तो तळतळाट लागता. अशी आमची जाणटे लोक आमकां सांगून गेल्यान केन्ना ही अपेक्षा करता. हात स्वच्छ दवरात, श्रम करात, आणि ते जर केले तर तुमचे आरोग्य बरें रावतले. हांव ओगीच अजूनही 18 वर्षाचो ना, बरें हे काम तुमचे करपाक पडटा. हांचो आधार आसा. लॉ कमिशनचे कितलेशे रिपोर्ट ह्या शेता संदर्भात आसा. मामदारा कडेन केसी चलतात अजूनही हांगा चल्ल्यो. मुणकार हांव म्हाका मुणकार म्हण डिक्लेअर कर, 10 वर्सां 20 वर्सां तो कांयच करिना मरे थंय. तो कूळ कायदो सांगता म्हाका, कुळकर मालक जाल्लो आसा. बाबू बाळवणकरान कायदो त्या वेळार सुरवात केल्ली, अजून तो आमकां कुळांक मालकी हक्क मेळना. हे कशें करचें हे दाखयल्लें आसा. हे सगळें हांव विनंती करीन, तुम्ही विधानसभाने जे आसा दोगूय आमचे कडेगांव तशे जे आमदार दोगूय आसा, हे प्रश्न तुम्ही मांडा, झगडुया तेंच्या कडेन. आणि लोकसभेन तुमचो आवाज वलो. म्हाका तुम्ही भाई म्हणटात न्ही. भाई म्हणे भाव, हांव जर तुमचो भाव तर तुम्ही माझे कोण जाले? तुम्ही माझे भाव जाले, तुम्ही माझ्या भयणी जाल्यो. आणि एका भावान दुसऱ्या भावाक दिल्लें उतर, एका भावान दुसऱ्या भयणीक आपल्या दिल्लें उतर, हे केन्नाच चुकेल पडटा. भयण जेन्ना लग्न करून दुसऱ्या घरात चल्ली तेन्ना ती भावाकडे येता. तिची भुरगीं मामा म्हणून त्या भावाक, आपल्या त्या भयणीच्या भावाक वेंग मारतात. ते नाते इतले पवित्र आसता रे, ते विकते घेवंक मेळटा, तयार करूंक मेळटा रे. कोणाक कोण सांगणार रे हे सगळे रे? राजकारणा लागता सगळ्याचेर तुम्ही बुलडोजर घेवन करता, घराचेर बुलडोजर, दाराचेर. आणि निमाणे ही सगळी गोंयची जमीन विकून गोंयकारांक खंय धाडपाची आसा. म्हणून आमी एक कल्पना काडल्या की आमी लँड बँक करूया. तू तुला सांगला हांवें मातशें कायद्यान आनी इल्लो अभ्यास कर, तुम्ही मातशी करा. लँड बँक म्हणजे कशी? पोर्तुगीज गेलो, पण पोर्तुगीजान सरकारी जमनी दवरल्यो काय ना फाटल्यान, त्यो काडून कोणाक दिवंक ना, आफ्रिकारांक आणि युरोपकारांक. त्यो आमकां अजून गोंय सरकार कडेन त्यो अजूनही आसात. त्यो जमनी आमी आफरमॅन म्हणून मागता. त्योच जमनी तुम्ही आता काढून जर विकपाक लागले. कोमदादी केलो न्ही आमी, कोमदादीच्यो जमनी आमी शेतां म्हणून आमी रोयनान येता. तर ते सगळे घडटा आसतना आमची लोकसंख्या वाडत आसा. जे हांगा आसात ते आमचे लोक, भायल्यान आयले ते आमचे लोक, ही घोस बरी जरी जाली तरी निमाणे 10 लोक आयलो जाल्यार हांगा 2 कदली दोन उपेग पडटा. 10 कदलीची खबर जावपाक जाय न्ही. पण 2च जर आसात तर त्यो तरी राखुया आमी. म्हणून ती लँड बँकची कल्पना हांवें मांडल्या. ताका लागून फुडल्या आनीक 100 वर्सांनी, 50 वर्सां नंतर, 60 वर्सां नंतर आमचे नातू आता आमकां जालेच, जाणटे बी जाले, नातवांक नातू जातले, फाल्यां नाती जातल्यो. आणि त्या वेळार एक जमनीचो कुडको जाय घर बांदपाक म्हणून ताणें कितें करपाचें रे? खंय वचपाचें रे त्या वेळार? त्या गोंयांत जर भुमी ना उरली जाल्यार कित्याक आमी स्टेटहूड केलें रे? कित्याक आमी पोर्तुगेज तेन्ना मोगो पक्ष म्हणटालो महाराष्ट्रांत या म्हणून? ते कित्याक भायर उडयले आमी सगळ्यांनी?
गोवा वेगळें राज कित्याक केलें रे, पुर्तुगीजांक कित्याक धाडून धाडलो रे आमी? हे फाटली संकल्पना जी आसा ती देवान दिल्ली ही भूमी राखता, देवान दिल्ली घरादार. गोवान जाल्यो ही राय म्हणटात आमी हांकां न्ही, ही देवाची राय आसता. कितलीशीं झाडां भितर सगळी कडेन गेल्या ठिकाणी आमी रायन वचून पांय पडटा, नाल्ल दवरता. बऱ्या कार्याक सुरवात थंय रायन वचून देवाक आमी करता. तर राय आमकां सांबाळटा. ही सगळी शेतां भाटां राखपाक जाय आनी त्यासाठी बुलंद असो आवाज, असो आवाज तो कोणाक कोण तसो नट्याक जरी धरलो न्ही तो बंद जावचो ना. असो आवाज जाय आनी हांव तुमकां उतर दिता. तो आवाज म्हणजे हांव आनी तो आवाज म्हणजे तुमचो आवाज. तो तुमचो आवाज घेवनूच उबो रावतलो आनी ना उलयल्या हे सोडटात देंवचार कशी वाटली विजय बिबे लागतो जाण वगैरे म्हाज्या फुड्यान. तूं सांगून गेलो आनी आतां वगैरे रावला. तुमी रावचेत ना रे ती सोड, पण ये आनी तुमी वगैरे राव. आमी सगळे गोंयच्या इश्यूची एक यादीच करतो. प्रायोरिटी खंयची घेवची ती करूया. ती घेवन त्या विधानसभेन हे रावतले आनी लोकसभेन हांव उलयतले. लोकां समोर सदांच आमी उरतले. अशा तरेन करूया. आनी आतां भाऊ बद्दल तुमी सगळे उलयतले पुन्हा पुन्हा परत परत कित्याक उलोवया? तो म्हाका आमीक म्हणटा, हांव ताका आमीक म्हणटा. आमी मेळुया, एकठांय जावन जेवया न्ही, तें बरें आसा. पण लोकांचें काम करतना मास्टर भाऊ इट इज इनफ. इट इज इनफ. टायम जाल्लो. परतून आनी नाका. तूं प्लीज रेस्ट घे आनी तुज्या परस धाकटो भाव 25 वर्सांनी ल्हान रमाकांत फुडें धाड. ओके, हें म्हजें उतर आसा. तें उतर तुवें म्हाका दिलें अशें हांव मानतां. आनी तें उतर रेसिप्रोकल. तुवें म्हाका दिलें, हांवें तुमकां दिलें. एका भावान दुसऱ्या भावाक दिलें, एका भयणीन भावाक दिलें, भावान भयणीक दिलें. हें जें नातें जें आमचें आसा तें नातें पवित्र आसा. तें पवित्र नातें घेवन आमी फुडें सरूया. तुमी ती शक्ती म्हाका दियात. तुमचो आवाज म्हणून त्या लोकसभेच्या पटलाचेर हांव काम करतलो. म्हजो आवाज म्हळ्यार तुमचो आवाज, तुमचो आवाज म्हळ्यार गोंयकारांचो आवाज. रमाकांत खलप हो सदांच गोंयासाठी झडटलो. आनी काय जय हिंद.